नमस्कार. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आत पळया आयचे खबरो. हिंदू धर्मशास्त्राप्रमाणे 2 दिवस जाले तुळशीले लग्न, तितूच हाडले पावसान विघ्न. कारवार या वर्सात तुळशील्या लग्नाची परब म्हटल्यार तुळशी परब 2 दिवस येयल्यान 15 आणि 16 नोव्हेंबराक 2 दिवस तुळशी परब आचरण केली. त्याप्रमाणे त्या गावातल्या लोकांन एक दिवस फिक्स करून काही जणांन 15 तारखेक तर काही लोकांन 16 तारखेक हो कार्यक्रम निश्चय केलो. पण 15 तारखे सांजेर 4 वाजताना कारवार तालुक्यात पावसान हजेरी लावन अक्षरशः पावसान धुमाकूळ घायलो आणि तुळशी लग्नात विघ्न हाडले. तरी लोकांन परंपरेप्रमाणे कशा तरेन भिजून छत्रीत घेवन आंगणात साठिल्ल्या उदकातच गोंयदा घातले आणि कसो बसो तुळशील्या लग्नाचो कार्यक्रम आटोपलो. ज्या लोकांले 16 तारखेर तुळशी लग्न आशिल्ले तेमी खूश आशिल्ले की 16 तारखेर पावस कमी उरतलो म्हूण. जाल्यार 16 तारखेक दनपाराच मुसळधारी पावस पडिल्ल्यान तेमगुल्या लग्नाचो कार्यक्रम उमेदीन जालो ना. तरी सार्वजनिकान कसो तरी तुळशील्या लग्नाचो कार्यक्रम पावसाल्या विघ्नातच सादर केल्ली घटना कारवारात घडली. जनावरांक फूट आणि मौत रोगाचो धोका. रामनगर भागात 12 जनावरांक येयले मरण. जोयडा रामनगर भागातल्या जनावरांक लाळ्या खुरकूत म्हटल्यार फूट आणि मौत या रोगाची लागण जाल्ली असून 12 जनावरांक मरण येयले. ताका लागून शेतकाराले मोठे नुकसान जाल्ले आसा. रामनगर हिंगा सदू जंगले हेमगेली 4, भगवान जंगले हेमगेली 3, धोंडू जंगले हेमगेली 2 आणि बाबू जंगले हेमगेली 4 म्हशीक फूट आणि मौत या रोगान मरण येयले. या भागातल्या अनेक गायीक म्हशीक या रोगाची लागण जाल्ली आसा. जनावरांक वेळार उपचार मेळचे नाशिल्ल्यान मरण जाती आसा. या रोगामुळे दूध दिवच्या जनावरांन दूध दिवचे बंद केला, तर काही जनावरांली दूध उत्पादन क्षमता कमी जाल्ली आसा. फूट आणि मौत या रोगाच्या विषाणूचो प्रादुर्भाव जाल्ल्यान जनावरांक खूप ताप येते आसा. जनावरांन चारो खावचे व रवंत करचे बंद केले आसा. जनावरांच्या तोंडात, जिबेचेर, ताळूचेर, गालाच्या आणि वटाच्या भितर बाजून ल्हान पुरळ येतात आणि नंतर ते मोठे जावन फुटतात आणि थंय तांबडो रंगाचो चट्टे दिसतात व रवण पडतात. तोंडातल्या जखमामुळे त्रास जाती आशिल्ल्यान जनावरां चारो खावूंक शकनात. तशेंच जनावरांच्या पायातल्या खोडात जखम जाती असून ताका लागून जनावरां लंगडटना दिसून येतात. ही लक्षणां आता शेळ्यात सुद्धा दिसून येऊ लागलात. घराचेर वीज पडून घर जळण, लाखांश रुपयाची हानी. कुमटा उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या कुमटा तालुक्यात येलवळी ग्रामात नागराज मडिवाळ हेमगेल्या घराचेर वीज पडून संपूर्ण घरातली सामग्री जळण गेली. जाल्यार या मुसळधार पावसात सुद्धा पावस गडगडटाना हे कुटुंब सुदैवान काय जिवीत हानी जाली आसना वाचले हे नशीब. घरातले आयदनां, विद्युत उपकरणां जळण अंदाज लाखापेक्षा जास्त नुकसान जाल्लें आसा अशें कळयलां. जाती निंदना प्रकरणात 4 जणांविरुद्ध सिद्धापूर पोलीस ठाण्यात तक्रार नोंद. सिद्धापूर तालुक्याच्या काँग्रेस आणि बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांविरुद्ध जाती निंदना केला म्हणून 4 जणांचे आरोप केला. जाल्यार या तक्रारी विरुद्ध काही जणांनी पोलीस ठाण्यार वचून घेराव घालून विरोध व्यक्त केलो आणि पोलिसां विरुद्ध खूप आक्रोश व्यक्त केलो. म्हूण पोलीस ठाण्याच्या आवारात जमिल्ल्या 500 पेक्षा जास्त कार्यकर्त्यांक शांत करसाठी कडक
पोलीस बंदोबस्त केलो। इतलेंच न्ही तर परिस्थिती नियंत्रणा भायर वचूं जायना म्हूण जाग्यार शिरसी आनी बनवासीच्यान पोलीस तुकडी हाडून बंदोबस्ताची वेवस्था केली। एकल अभियानातर्फे रामनगर हिंगा 17 जणांली फुकट मोतीबिंदू शस्त्रक्रिया। जोयडा एकल अभियान बेळगाव आणि रामनगर एकल अभियान समितीच्या पुढाकारान रामनगर भागातल्या 17 ज्येष्ठ नागरिकांक फुकट मोतीबिंदू शस्त्रक्रिया जातली। एकल अभियान बेळगाव हेमगेल्या मार्गदर्शना सकल रामनगर हिंगा नागरिकाल्या डोळ्यांची तपासणी करसाठी डोळे तपासणी केंद्र सुरू केला। तेमगेल्या माध्यमांतल्यान थिंग येयल्या 17 जणांक मोतीबिंदू शस्त्रक्रिया करसाठी बेळगाव हांच्या बिम्स हॉस्पिटलात धाड दिलात। ह्या वेळार डॉक्टर शांताराम भोसले, खानापूर अंचल प्रमुख मीनाताई फोंडेकर, अध्यक्ष संदीप मिराशी, उपाध्यक्ष कृष्णा देसाई, कार्यदर्शी सदानंद देसाई, खजिनदार मधुसूदन नाईक, सदस्य संभाजी गवाळकर, तुळशीदास गवळी, संजय हरचिरकर, सुधीर कामत, सुरेश सावंत, तुळशीदास हिचकलकर, ज्ञानेश्वर देसाई आणि विपिन तिळवे उपस्थित आशिल्ले। ग्रामीण भागातल्या लोकांक आरोग्याची एक बरी सुविधा दिवसाठी तसेच सामाजिक उपक्रम दवन समाजाक बरे कितें तरी दिवच्याक प्रयत्न एकल अभियानाचो आसा। तेका लागून रामनगर हिंगा एकल अभियानान दोळे तपासणी केंद्र सुरू केल्लें आसा। तेमगेल्या माध्यमांतल्यान मोतीबिंदू शस्त्रक्रिया करसाठी 3 म्हयन्यांतल्यान एक पटी एक गट धाड दितले अशें संदीप मिराशी, अध्यक्ष एकल अभियान रामनगर गट हेमी सांगला। येल्लापूरच्या लॉरी चालकाक अपहरण करून 22,000 रुपया लुटिल्ल्याक आंतरराष्ट्रीय टोळेक अटक करूंक मुंडगोड पोलिसांक यश आयले। मुंडगोड उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या मुंडगोड मंचकरी ग्रामाचो निवासी अब्दुल अजीम शेख हेमी हुबळीच्यान शिरसी लॉरी घेवन येतना मध्य कानूर गांवा लागीं एक बोलेरो वाहन मध्य रस्त्यार आड दवन लॉरी थांबोवन 4 जाणांनी मेळून त्या लॉरी चालकाले हात बांदून तोंड बंद करून बोलेरो गाडयेंत घालना ताका हुबळी मार्गान व्हयले आनी तेजे कडेन आशिल्ले 22,000 रुपये लुटून हुबळी विमानतळा लागीं लॉरी चालकाक सोडून तेमी फरार जाल्ली घटना जुलय 31 तारखेक घडिल्ली। ह्या प्रकरणाची नोंद मुंडगोड पोलीस ठाण्यार तक्रार जाल्ली। मुंडगोड पोलिसान मुंडगोड ते हुबळी मुख्य रस्त्यावेले CCTV कॅमेरा तपासले तेन्ना संशय येवन एक बोलेरो वाहनाचे नंबरावेल्यान तेजी नोंदणी राजस्थानची आशिल्ली कळ्ळे। तेजेन आरोपीक बिजापूरच्या देवर हिप्पगिरी पोलीस ठाण्याच्या पोलिसान साथ दिवन आरोपी धरूं यश मेळ्ळें। हे आंतरराष्ट्रीय दरोडेखोर अशें कळून येयलां। हेच आरोपी अनेक प्रकरणात देवर हिप्पगिरी पोलिसाक जाय आशिल्ले। आता हे 4 दरोडेखोर मुंडगोड पोलिसांच्या ताब्यांत आसात। हे दरोडेखोर राजस्थान झुंझुनू जिल्ह्यातले महिपाल लक्ष्मण राम मीना 30 वर्ष, सीकर जिल्ह्याचे राकेश छोटूराम मोहनलाल वर्मा 25 वर्ष, देवेंद्र रामकिशन टेलर 27 वर्ष, राहुल बीसी मोहन वर्मा 23 वर्ष हे बंदीत आरोपी जावन आसात आनी एक भोलूराम मीना नावाचो प्रमुख आरोपी फरारी आसा तेजो शोध पोलीस घेवूं लागलात अशें कळून येयलां। इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता। व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट्स करच्याक विसरू नाकात। कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा। धन्यवाद।